Psalm chapter 22 verse 9 and 10. तुवेंच म्हाका गर्भांतलो भायर काडलोय, म्हज्या आवयच्या हृदयार म्हाका सुरक्षीत दवरलोय. जल्मातावन तुज्या आदीन म्हाका केल्लो, म्हज्या आवयच्या गर्भातावन तूं म्हजो देव. Jeremiah chapter 1 verse 5. आवयच्या कुशवान तुका रसच्या आदी तुजी म्हाका वळख आसली. तूं सोलमोनच्या आदी हांवें तुका पवित्र केलो. राष्ट्रा खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमलो. Psalm chapter 139 verse 1 and 2. सरेस्परा तुवें म्हजी परिक्षा केल्याय आनी तूं म्हाका वळखताय. हांव केदना बसता आनी केदना उरता तें तूं जाणाय. पयस जावन म्हजी चिन्नां तुका कळीत आसात. Isaiah chapter 49 verse 15 and 16. एक स्त्री आपल्या दुधाच्या बळाक विसरात गाय, आपल्या कुशवाच्या भुरग्याक ती दया करची ना गाय. पूण ती पर्यंत विसरात जाल्यारी हांव तुका विसारचो ना. पळय, हांवें तुजें नांव म्हज्या हाताच्या ताळव्याचेर बरयलां. तुज्यो वण्टी सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार आसात. Matthew chapter 9 verse 9 to 13. थंयचो मुखार चलत वेता जेजू सुक्या काट्यार बसून असलेल्या माते मुळ्याक देखलो. जेजून ताका म्हळें, ये म्हज्या फाटल्यान. माते उठलो आनी ताच्या फाटल्यान गेलो. उपरांत ताच्या घरा जेजू जेवणार बसून आसतना साबार सुका घरांनी दुसरे पातकी येवन जेजू आनी ताच्या शिसा सवे पंक्तीर बसले. हे परिसेवांनी पळयले आनी ताच्या शिसा लागीं ते म्हणाले, तुमचो मेस्त्री सुका घरा आनी पातक्या सांगाता खाता आनी जेवता कित्याक? जेजून तें आयकून तांकां जाप दिली, भलायकी आसलेल्यांक वयसाची गरज ना, ताची गरज आसा पिडेस्ताक. वसा आनी ह्या उतरांचो अर्थ कितें म्हूण शिका. म्हाका जाय दया न्हय बलिदान. हांव आयलां पातक्यांक आपोवंक, भगेवंतांक न्हय. Matthew chapter 5 verse 10. दवळ जेजू सिमांक म्हणालो, भिये नाका, ह्या फुडा तूं मनशाक पागतलोय. Isaiah chapter 45 verse 22. पृथ्वेच्या सगळ्या शिमानो म्हजे सशी परतून येया आनी तुमची सोडवण जातली, कित्याक हांव देव, म्हजे भायर दुसरो कोणूच देव ना. दैवीक नियाळाची उतरां. Psalm chapter 20 verse 4 to 8. तुज्या काळजाचे अत्रेक तो बागू आनी सगळ्यो तुज्यो येवजण्यो सुफळ करूं. तुजे जैत आमी उल्हासान वाखणूंक फावो. आमच्या देवाच्या नांवान आमी ध्वज उबारूंक फावो. तूं मागताय ते सगळे सरेस्पोर तुका लाबूं. आपल्या अभिषिक्तांक सरेस्पोर जैत दिता. आपल्या पवित्र सर्गार्थावन ताका जाप दिता आनी आपल्या उजव्या हाताच्या बळान ताका आदार दिता. हे हांव आतां खरेंच जाणा. थोडे रथा वरवीं आनी थोडे घोड्या वरवीं बळवून, पूण सरेस्पर आमच्या देवाच्या नांवा वरवीं बळवून. ते आपटून दापटून पडटात, पूण आमी नीट आनी थीर रावता.